सुरवातेक गीत गाऊया G16 पेज नंबर 106 G16. बापाचे आणि भूताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, बापाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसू. अपुरबायेच्या भावा भयणांनो, मारये भाशेन नवेपण आमच्या जिवितांत हाडून जेजूक घोवाय दिवंक आयच्या 4थ्या नोवेनाच्या दिसाक मारिया आमकां आपयता. आज आमी तिसरी वात पेटयतल्या आनी तिसरी वाट पेटयतना फाटीं 2 वात्यो आमी पेटयल्यो. जेजूच्या जल्माचे पुर्बेक आमी तयार जाता आनी आयची वात जावन आसा आमी पळयलें जाल्यार पिंक वात आमी पेटयतल्या. आयचो आयतार संतोसाचो आयतार, खुशालकायेचो आयतार. ह्या आयतारांतल्यान आमच्या जिवितांत नवेपण हाडूंक जेजूक घोवाय दिवंक आमी मारीक फुडें घालून ह्या मिसांत मागुया. तेच बरोबर आयचें नोवेन भेटयता तिग्रिनो फेर्नांदीस आनी ताची घरचीं. दोनूय देवान ह्या कुटुंबाचेर भरपूर आशिर्वाद घालून कुडी ओतम्याच्या देण्यांनी आनी ग्रेस्तकायेन ह्या कुटुंबाक भर म्हूण आमी मागता. परदेसांत, दर्यांत, लंडनांत वावर करतल्या भाव भयणांक राख आनी सांबाळ म्हूण आनी तांचें जिवीत अदीक ग्रेस्तकायेन भर म्हूण सुरक्षीतपणान तांकां बाळगून सांबाळून दवर म्हूण आमी मागुया. तेच बरोबर तुमकां जाय त्यो गरजो आसात. तुमी ह्यो गरजो घेवन सायबाईच्या पांयां सरशीं आयल्यान. जायत्यो आमच्यो मायो पिडेंत आसात, तांचो उगडास करून तांचे पासत मागुया. हे कोरोना व्हायरस पिडेक लागून जायतीं जाणां सोंसतात, तांकांय दोनूय देवाचे आदीन करुया आनी बेगीनूच पिडा नपय जावंक मागुया. आमच्या मरून गेल्ल्यांकूय सासणाचें सूख मागून ह्या मिसांत वांटो घेवया. खुशाल जावया. आनंदाचो आयतार हो, खुशालकायेचो आयतार हो, देवाक वाखाणणी दिवपाचो आयतार हो. She
प्रार्थुया. तुजी काळजाची गरज दोनूय देवाक उक्ती कर. सोमी म्हणटा सदांच खुशाल रावात, खुशाल रावात. परतून सांगता देवा, आमच्या मोगाळ बापा, आमी तुजीं भुरगीं सोमया जेजूच्या जल्माचे पुर्बेक काळजाच्या उमाळ्यांनी उतरेकून रावता. येदो व्हडलो सुरवंडार आमकां हाडटा तो आनंद भोगूंक आनी ताचो जल्म सदांच व्हडा संतोशान समोरबूंक आमकां फावो कर म्हूण आमी विस्वासान मागता. आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोबे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणांची येता आनी राजवो चलयता ससनांच्या ससनांक. आमेन. बसुया. इजायस प्रभाताच्या पुस्तका वेले वाचप. सर्वेस्पराचो आत्मो म्हजेर आसा. ताणें म्हाका अभिशेक केला गरिबांक बरी खबर दिवंक, पापसोल्ल्या काळजांक बरी करूंक, कोयत्यांक सुटका परगटूंक, कुड्ड्यांक परतून नदर दिवंक, जुलुमाक सांपडलोल्यांक सोडोवंक, सर्वेस्पराचे कुरपेचें वरोस आनी आमच्या देवाचे जोडटेचो दीस परगट करूंक, दुखेस्तांक बुजवण दिवंक ताणें म्हाका धाडला. हांव सर्वेस्परा सोबे कुशलकायेन मुरगोडटा आनी म्हजो आत्मो म्हज्या देवा सोबे संतोशान भरला. फुलांच्या जेल्यान नेटयलोल्या एका नवऱ्या पोरी आनी भांगारान श्रिंगरायलोले एके व्हंकले भाशेन ताणें म्हाका न्हेसयलो. तारणाच्या आंगोश्टांनी आनी प्रमाणीकपणाच्या शेडयान म्हाका गुटलायलो. जशी जमीन झाडां उत्पन्न करता आनी बागेंत बियां किल्लून वयर सरतात तशेंच सर्वेस्पर राष्ट्रांचे नदरे मुखार प्रमाणीकपण आनी वाखाणणी किर्लून वयर सोरोशी करतलो. देवाचें उतर हें देवाची वडोवकार. आमचो जबाब जातलो म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखाणटा, म्हज्या तारखा देवा सोबे मुरगोडटा. सगळीं म्हणुया म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखाणटा, म्हज्या तारखा देवा सोबे मुरगोडटा. ताणें ल्हानवीक चाकोरणीचेर दिश्ट घाली. सगल्यो पिडका म्हाका बागी म्हणटल्यो. सोर पोलिश्टान म्हाका केली ओजेपां पवित्र उचित सदां सोरचीत ताचें नांव. जबाब म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखाणटा, म्हज्या तारखा देवा सोबे मुरगोडटा. आपली भक्ती करतल्या ताय आमचो देव पिडकेचे पिडकेंत काकलू दोया दाखयता. आपलो पोलिश्ट हात उबारून सर्वेस्पर काळजांत मनांत गर्व दोतोल्यांक धांवडायता. जबाब म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखाणटा, म्हज्या तारखा देवा सोबे मुरगोडटा. बागयोन पावलून तेसलोनिकारांक बरयलोले पयले चिटी वेले वाचप. भावा भयणीनो, सदांच खुशाल रावात. तांबो नासतना मागणें करात. जाता तें जावं सदांच आर्गां दियात, कित्याक जेजू क्रिस्ता सोबे तुमी तशें केल्लें देवाक जाय. आत्म्याचो स्वास दामून दवरिनाकात, बाकडेची बेपरवा करिनाकात, पूण सगल्यांची तपासणी करून कितें बरें तें गोठ सांबाळात. सगले तोरेचें वायट पयस करात. शांती दिता तो देव तुमकां सगले वाटेन पवित्र करूं आनी आमच्या सोम्या जेजू
क्रिस्ताच्या येण्याक तुमकां मुणगे तुमचो आत्मो आनी कूड चूक नासतना सारकी सांबाळूं तुमकां आपोयल्यांत तो विस्वाशी आनी सांबाळला तें तोच शाट्टी पावयतलो. देवाचें उतर हें. देवाची उडकार. उदकाराक सगळीं उबी रावया. Soy respora, soy respora, soy respora, soy respora, che devo dar आमच्या सोम्याची सुची आम्ही क्रिस्ताचे गाते आपण झालो गर्भ Soy sorbespora, soy sorbespora, soy sorbespora, soy sorbespora, सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसू जुवा पोरमणे जेजू क्रिस्ताचे शोभोर तोमा देवान धाडलोलो कोण एक मनीस आसलो आनी ताचें नांव जुआंव. सगळ्यांनी भावार्थ दवरचे खातीर उजवाडा विशीं गोवायकी दिवंक म्हूण तो गोवाय कसो आयलो. तो आपुणूच उजवाड न्हय आसलो पूण उजवाडा विशीं गोवायकी दिवंक तो आयलोलो. ही जुआंची गोवायकी तूं कोण गाय म्हूण ताचे लागीं विचारूंक जेन्ना जुदेवांनी यादनिकांक आनी लेवितांक जेरुजाल्यातावन पाठयले तेन्ना ताणें सारकें परगोट केलें. ताणें ना म्हणलें ना, ताणें उगटापी सांगलें हांव क्रिस्त न्हय. आनी ताणें ताका म्हळें तूं कोण तर. ताणें ताका म्हळें हांव एलिजा न्हय. तूं प्रवादी बी. आनी ताणें म्हळें ना. तेन्ना ताणें ताका म्हळें अशें जाल्यार तूं कोण. आमकां पाठयल्यात तांकां आमी कितें सांगचें. तुजे विशीं तूं कितें म्हणटाय. जोवान म्हळें इजायस प्रवाद्यान सांगून दवरलां सर्वेस्पराची वाट नीट करात. असो ओरण्यांत एक ताळो बोब मारता, हो ताळो हांव. तांकां फारिजेवांनी पाठयले. ताणें ताचे लागीं आनीकूय विचारलें तूं क्रिस्त न्हय, एलिजा न्हय आनी प्रवादीय न्हय जाल्यार स्नान कशें दिताय. जोवान परतीपाड केलो हांव स्नान दितां तो उदकान दितां. पूण तुमी ओळखो नाशिल्लो एकलो तुमचे मदें आसा. तो म्हजे उपरांत येतलो पूण ताच्या वाणाची वादी सोडूंक म्हाका पावना. तें बेतानियेंत जॉर्दानाचे पेलतडी जो हांव स्नान दितालो थंयसर घडलें. जेजू क्रिस्ताचे शोभोर्त महाने वकानी तुका क्रिस्ता. अपुरबायच्या बाबा भयणानो, आज तिसरो आयतार क्रिस्त येण्याच्या काळाचो आनी ह्या आयताराक गावदाते संडे आनंद भरीत आयतार संतोश भरीत आयतार म्हूण इगोज माता
पाचारता. आयच्या सेवाधर्मांतल्यान ओदी करून पयल्या आनी दुसऱ्या वाचपांतल्यान आमकां हो संदेश मेळटा, खुशाल जायात, आनंद भरीत जायात. कित्याक हो खुशालकायेचो आयतार? कित्याक आमी आनंद भरीत जातले? कित्याक थोड्या दिसांनी जेजूच्या जल्माचो दोबाजो व्हडा दोबाज्यान आमी समोरूंक आनी ह्याच खातीर आयचो आयतार खुशालकायेचो आयतार. आयच्या पयल्या वाचपांत आनी शुभ वर्तमानांत एक सिमिलॅरिटी, एकपण दिसून येता. इजायास प्रवादी आनी शुभ वर्तमानांत जुआंव, तांकां देवान विचून काडले आनी तांकां पाठयले कितें करूंक? जेजूक गोवायकी दिवंक, देवाक गोवायकी दिवंक. तेन्ना जेजूक गोवायकी दिवंक जुआंव ह्या संवसारांत आयलो. जुआंव आठवोच मनीस, किरीत भाशेन मोव आनी थोड खातालो, फळां खातालो, आपली आंगावली किरीत भाशेन जनवराची कातीची तो न्हेसतालो. आनी हें जावन आसा ताचें नवेपण. जेजू भाशेन तो व्हड जावंक सोदिनासलेलो. तो म्हणटालो हांव ल्हान, जेजू व्हड जावंक जाय. हें ताचें नवेपण. अ न्यू वे ऑफ विटनसींग. जेजू गोंय दिवंक, नवेपणान जिवंक आयचो सेवाधर्म म्हाका आनी तुमकां आपयता. जुआंच्या जिवितांतल्यान आमकां हें सोत दिसून येता. जायते फावटी आमी उतरांतल्यानूच गोवायकी दिता, पूण जुआंवान आपल्या जिवितांतल्यान गोवायकी दिली. आनी पवित्र पुस्तक सांगता, जॉन 3:29-30, ही मस्ट इन्क्रीज, आय मस्ट डिक्रीज. म्हणजे तो वयर वयर चडूंक जाय आनी हांव ल्हान ल्हान जावंक जाय. भाव भयणानो, आपूण ल्हान आनी जेजू व्हड जावंक जाय हें नवेपण जुआंव आपल्या जिवितांतल्यान उडकून घेता. ल्हानवीक जालो, ताणें कसल्यो मिलाग्र्यो सायन्स करूंक नात. आनी पवित्र पुस्तक सांगता जुआंच्या शुभ वर्तमानांत जॉन 10:41, जॉन performed no signs, but everything he said about Jesus was true. जे कितें जेजू विशीं ताणें सांगलेलें तें ताणें सोत सांगलेलें. भाव भयणानो, ताणें सोतान जेजूक गोवायकी दिली. जुआंव व्हड जावंक ना. तो म्हणटालो आपूण एलिजा न्हय, आपूण क्रिस्त न्हय. ताचे लागीं विचारलें, तर तूं कोण? शुभ वर्तमानांत आमी आयकलां. तो म्हणटा, इजायास प्रवाद्यान सांगून दवरलेलें, एक ताळो बोब मारता ओरोण्यांत, तो हांव जुआंव. भाव भयणानो, आमी कोणाकूय सांगता तेन्ना, इंट्रोड्यूस करता तेन्ना आमचे वाटेन करता. समजुया हांव उबाल, म्हजें सरनेम फेर्नांदीस, हांव गांवांत बाणावलेचो, म्हजो भाव ब्रावो, आनी अशें सांगून जायतीं जाणां म्हाका वळखतात. पूण जुआंचें एके भाशेन इंट्रोडक्शन देवान केलें आनी तें देवान अशे भाशेन केलें. अ मॅन नेम्ड जॉन वॉज सेंट फ्रॉम गॉड टू टेस्टिफाय द लायट. देवान धाडलेलो एक मनीस जुआंव, उजवाडा विशीं तो गोवायकी दिवंक आयलो आनी तो उजवाड जावंक सोदतालो. भाव भयणानो, आमचो बिस्मस सायब फिलीप नेरी फेर्रांव आमकां परतून परतून जेजूचे गोवाय जावंक आपयता. कशे भाशेन नवेपणान आमी गोवाय जातल्या स्वताक गोवाय दिवंक. आज भाव भयणानो, संवसार फुटीचो जाला. मनीस मनशाक फटयता, मनीस मनशाक नागयता, मनीस मनशाक चोरता, मनीस मनशाचें जिवितूच एके भाशेन निसंटोणाक पावयता. हाका मोल ना. पूण जेजू म्हणटा, म्हजें गोवाय जायात. कसलें गोवाय? स्वताचें. एक दीस तो म्हणटालो, हांव सोत, आनी स्वता प्रमाणे
हांव तुमची मुणसुबी करतलो. जाल्यार भाव भयणानो, आमी सोत उलोवंक भिवचें न्हय. फोटिंगपणाचो रस्तो आमच्या जिवितांत आसा तो लासून काबार करुया आनी नवेपणाचो नितीचो स्वताचो रस्तो आमी दवरुया. भाव भयणानो, जुआंव दिगो हो सायबीण मांयचें दिसणें ताका मेळ्ळें. तो मारयेचो घोवाय जालो. तो कसलीच भाशा नको आसलो, स्पॅनिश भाशा नको आसलो, बिस्मांची पोलासूय नको आसलो. केन्ना शारांत तो भोवूंक ना. एक शेतकार. ताची 50 आनी 7 वर्सां ताका मेळ्ळेलीं. जेन्ना मारयेचें दिसणें ताका दिश्टी पडलें, तो गेलो शारांत एके भाशेन बिस्माचे पोलासीन गेलो आनी ताका सांगलें, म्हाका सायब मांय दिश्टी पडल्या. तो पुरावो मागूंक लागलो. बिस्माक दुबाव पडलो, हें सोत घाय. आनी ताचो दुबाव काडचे खातीर जुआंव दिगोन सायब मांय लागीं मागलें, खुणां मागली. आनी तिणें रोजरीचीं फुलां काडून ताच्या एके भाशेन खांकीन दिलीं आनी ती व्हरून बिस्माच्या घरांत ताणें दिली. खरें म्हणल्यार त्या तेंपार डिसेंबराच्या म्हयन्यांत हे रोजरी जाय नासलेल्यो आनी त्या गांवांतूय तितल्यो रोजरी फूल नासलेल्यो. पूण ताका हें दाखोवचे खातीर, बिस्मांक दाखोवचे खातीर, ओळख दिवचे पासत, दुबाव पोच करचे पासत सायब मांयचें दिसणें मेळ्ळ्या उपरांत ह्यो रोजरी व्हरून ताणें बिस्माच्या हातांत दिल्यो. भाव भयणानो, जायते फावटी आमकांय दुबाव आसात, तरेतरेचे दुबाव. दुबाव बरो न्हय, दुबाव एक कीड आनी आमचे घोराबे पकरून काबार करता. विस्वाशीपणाचें जिवीत एके भाशेन सोंपयता, काळोख आमच्या जिवितांत येता. पूण सोत आमी जियेता तेन्ना देवाचें जिवीत आमच्या जिवितांत व्हांवता. कित्याक जेजू म्हणटा, हांव सोत, वाट आनी जिवीत. हें जिवीत दिवंक, हीच वाट चलोवंक देव म्हाका आनी तुमकां आपयता. आज दिल्लीच्या शारांत ह्या दिसांनी शासकारांक सरकार एके भाशेन नवे कायदे घालून तांकां मारफार घालता. टियर गॅस घातली, तांकां उदक पेटयलें, लाठी चार्ज केली. हे शेतकार आमचे रडटात. आज तांचो उगडास करून तांचे पासत मागुया. आज आमच्या गोंयांत पर्यावरणाचेर कितलो म्हूण धाबो पडलेलो आसा, घावो पडलेलो आसा. आज आमचे गोंयकार भाव भयणां, उदी करून भुरगीं तरणाटीं बोबू मारतात, आमकां कोडसो नाका, आमकां कोडसो नाका. हे डबल ट्रॅकिंग कितें भाशेन गोंयांत येता म्हूण आवाज जाला आनी तो जाता सो दिसता. पूण तुमच्या मागण्यांनी, उदी करून आमच्या एके भाशेन मागण्या वरवीं हें वायट गोंयांत येवपाचें कशें आसा तें नपय जावंक आमी मागुया. भाव भयणानो, आमी कितें करतले? आमी बोबू मारून ट्रॅकाचेर न्हिदोनूच जायना, पूण कांतानां घडोवन जावं सिग्नेचर कॅम्पेन करून आमचो ताळो आमी उबारूंकूच जाय. कित्याक पर्यावरणाचेर जायतें वायट येवचें आसा आनी ताका लागून आमचें निसवटोन जावचें आसा. आमचेंच न्हय, आमचे पिळगेचें फाटल्यान येतली ती पिळगेक बरेंपण मेळचें ना अशें तर जायत जाल्यार ह्या खातीर आमच्या मागण्यांतल्यान नवेपण हाडूंक किरीत भाशेन देवा लागीं मागुया. भाव भयणानो, ह्या दिसांनी कोरोना व्हायरस हातूंतल्यान जायते हालाबाल आमचे मनशाचे जाल्ले आसात. जायत जाण पिडयेंत आसात, कश्टवतात, तांकां भायर सरूंक मेळना, उक्तेपणी आमकां भोवंक जायना. देवा लागीं मागुया, सायबा एक बरें वॅक्सीन तयार जावंक आमकां मेळूंक आनी परतून आमकां बरेंपण आमचे इगोर्जेंत फावो जावंक आमी मागुया. सायब माय आमकां म्हणटा, नवेपणान जियात. नवेपणान जियेता तेन्ना भाव भयणानो, फोटिंगपण ना, दुसऱ्यांच्यो चाडयो नात, दुसऱ्यांचें वायट ना, दुसऱ्यांची जेलसी ना. तूं स्वत उलय, स्वता परमणें जिव. आज भाव भयणानो, आमी फुलता, दुसऱ्यांच्यो खबरो आयकता, दुसऱ्यांचें जिवीत एके भाशेन आमचें जिवीत करूंक सोदता, दुसऱ्यांक एके भाशेन काळोखान शेवटिता बीन म्हणटा. आमी शांत, आमी बागोवन बायलांक घोडे दाखयत देव जोडटी करपाचो आसा आनी देव कोणाक सोडिना. आमच्या जिवितांतल्यान देवाक आमचो जबाब दिवचो आसा. तूं नवेपण जिवंक सोदताय, स्वताचो मार्ग चल, फुटींगपणाचो काळोखाचो रस्तो बंद कर आनी तुजें जिवीत नवेपणान भर. सायब माय हेंच करूंक म्हाका आनी तुमकां आपयता. तेन्ना आमचें जिवीत कसलें? नवेपणाचें जावं. आयच्या खुशालकायेच्या आयताराक एक निचोव करुया. फाटलें जिवीत कितें जालें सोडुया. फाटल्या जिवितांत आमी चुकल्या पडल्या, आमी सांत न्हय, आमी भाग्योन न्हय, पूण भाग्योन जावंक आमी सोदूंक जाय
वागणपणाचो रस्तो आमी दवरूंक जाय. हेंच देणें म्हाका आनी तुमकां सैमांचे विनवणेन बापा लागीं आमी ह्या कुशालकायेच्या आयतारा दिसा, आनंदाच्या आयतारा दिसा आमी मागुया. उबी रावया. देवा लागीं आमकां जायतें मागचें आसा आनी जिजू आमकां मागण्यांक केन्नाच ना मोडिना. ह्या वेळार आमच्यो गरजो आमी ताचे मुखार घालता, त्यो विस्वासान घालुया आनी आमकां मेळ्ळेंच म्हूण आमी खुशाल जावुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी मारेची देख घेवन आपल्या जिवितांत तिचे शेगून आपणावून नवेपणान जिवंक तांकां बापाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बाबा, हे मागणे करता तुका. आमच्या राजकी फुडाऱ्यांनी आपल्या हाताखाल आसलोल्या पोरजेक बऱ्यो सवलत्यो तशेंच सुविधा फावो करूंक तांचे कोश्ट लो करूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बाबा, हे मागणे करता तुका. आमच्या कुटुंबांनी मारेची देख घेवन जिविताचे आल्कोलीक आनी प्रोशनाक फुडो करूंक कुटुंबीक मागण्यांन वेळ सारूंक आमकां बापाची कृपा मागुया. जेजूच्या नांवान बाबा, हे मागणे करता तुका. आयज ह्या चवथ्या नोवेनाची मांदावळ करतल्या व्हडल्या बाटांतल्या भाव भयणांक जेजूच्या हातांत घालून तांच्या कुटुंबाचेर तशेंच तांच्या वावराचेर देवान आपलो आशिर्वाद घालूंक तांच्या पासत मागुया. जेजूच्या नांवान बाबा, हे मागणे करता तुका. जेजूच्याच नांवान बापा, ही आमचे भयणीच्या तोंडांतल्यान आमच्यो गरजो आमची मागणी तुजे मुखार घातल्यान ती तूं स्विकार कर. पूण आमची कशी न्हय बापा, तुजीच कशी जावं दी. ही आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. बसूया. उंड्या दाकारासोर बी आमच्या जिविताची भेट बापाच्या हातान घालुया. भेटवणेच्या वेळार गीत गावया. C35 पेज नंबर 43. C35. तुझे देण्यान फावो जालो, प्रीतमेन आमकां दिलो. मनशाच्या वावरांत गेलो, बेजैता तुका उनो. वाकानी तुका, वाकानी तुका बाबा. दी आमकां जिवा उनो. वाकानी तुका, वाकानी तुका बाबा. दी आमकां जिवा उनो. उबी रावया. पुरबायच्या बाबा भयणांनो, म्हज्यानी तुमचें बलिदान सर्व पदवीदार देव उपाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात.
हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्या पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पोर मारून घेवं. मोगाळ बापा, सगळ्या काळजान तुजी भक्ती करूंक ही बोली आमी तुका समर्पिता. तुज्यो गणित पदवेन सोडवणेचे वाटेन आमकां चलय आनी तुज्या जिवितांत आमकां अदीक आनी अदीक वांटो दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारूया. आमी ते सर्वेस्पोराक येवपाक सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. ओय अशी आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवीदारांनी सासणांच्या देवा, सोर काड्यांनी सोरताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो किरकोळ मनशापण घेवन पयले फावटी आमचे मदें आयलो तेन्ना ताणें तुजें पुरविल्लें येवजण पूर्ण केलें आनी सासणीक तारोणाचें दार आमकां उगडलें. हे वरवीं धीर धरून आतां आमी आशेता तें तुवें बासायलेलें देणें तो वैभवान परतून येतलो तेन्ना आमकां भोगूंक मेळटलें. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सुर्गींच्या सोल दलबरां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र हितून सगळ्या पवित्रपणांची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र खोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रोगोत. आपले हेच कोशेन कोस्ट मोरण सोसूंक वेचे हे यादी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मुडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळे हो तुमी सोमेस घेयात आनी काया ही मोची कूड तुमचे पासोत समोर पुंची. तेच पोरीं जेवण जातोच ताणे गाल्स घेतली तुका नव्यान दिन वासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी मुळे तुमी सोमेस घेयात आनी आतले हें पियेयात ही मोच्या रोगताची ही काल्स नव्यानी सासणी कोरा राचे हें रोगोत पातकांचे हें बोगसोने मेलच्याक तुमचे पासोत
आनी सोमेस मनशां पासोर तें वारोवतोले हे म्हज्या उगडासाक पुरा. आवडताचो गोड गोठुया सोम्याची सूत तुझे मरण आमी समोरूंका तुझे पुराचे गोड आमी परगटा तुझ्या येण्याक आमी ओत्रेकता. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काळज तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा समस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखेपरी तुमचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेन बापा फिलिप नॅरी आमच्या गोडी बापा आनी सगळी याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. आमच्या मरून गेल्ल्यांचो उगडास करुया. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत त्या सगल्या आमच्या भाव भयणाची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परजोडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मरी देवाची मायज सांगाती तिचो पोती बागेवन जुजे बागेवन धर्मदुतां आनी सोर काडी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर आस्कार्या जुजे वजे बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. ताचे सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू धाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोद वेदार बापा सोरवंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. नवेपणान जेवंक जेजू गोंयकी दिवचेले आवडे दोनूय देवाच्या हातान घालुया आनी जेजून शिकयलेले मागणे सगळीं आमच्या हात जोडून सवकास बापाक आमी उबारुया. आमच्या बापा सुर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी खुशी सळकां जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताल्लील पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सुरवायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सोबस्काय आमकां दी सुर्गेच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या न्याक आमी बरवशान उतरायकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण जे पवित्रसभेच्या भावार्थाचेर तुजी दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जी येतान राजू चलयताय ससनाच्या ससनांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबी आसूं तुमचे सोबी आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात.
इस्ती देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळीच्या जेवणाक आमकां पयल्यान देखून आमी सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हज्या भितर येवचें हें म्हाका फावना, पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. जेजूक आमच्या कालसांनी घेताना गीत गावया. D38 पेज नंबर 68. D38. सोम्या जेजू ये आमच्या काळजान रावूंक ये. सोम्या
भेटून सुखपाक तुझी आमकां भोगून सोमिया जेजू ये आमच्या काळजान रावूंक ये सोमिया जेजू ये आमच्या काळजान रावूंक ये जेजू आमच्या काळजांत जियेता जोरी आमच्यांनी जेजूक ह्या वेळार साक्रामेंताच्या रुपांत शेवूंक जायना ताचें आसणें आमी भोगुया आनी बरोबर हें मागणें म्हणुया. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां आजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्ता जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवूंक हांव आशेता. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसतल्या परी हांव तुका वेंग मात्ता आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सरशिलो कोड सरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थुया. कोनवाड्या बापा, ह्या तुज्या दैवीक जेवणाच्या बळान पातकांतली आमी सुटोव आनी जेजूच्या जल्माचे परबेक आमी तयार जावं हें आमी मागता जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमची सोवे आसूं. सर्व पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमा समेस्तांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. नवेपणान जेवंक जेजूक घोवाय दिवंक तुमकां मोगान धाडटा. देवाचे वोड कर. मातशें बसुया. बाबा भयणानो, आयचो चवथो नोवेनाचो दीस. व्हडलें बाट तुमकां हें बाग दोनूय देवान फावो केला देखून आनी जायते जाणांनी मिसांत वांटो घेतला देखून तुमकां शाबासकी आनी तुमकां दिनवासनी. आमी ह्या दिसांनी सांगत आयला आनी तुमी पुर्बेक किरीत भाशेन तुमची फुलना बाकडी दीत रावल्या. तुमी दिलां देखून दितात देखून तुमकां काळजांत धांवन देव बरें करूं आमी म्हणटा. आमचें आनी एक नोवेल किरीत भाशेन आमकां देवानूच दिलां आनी तें म्हणल्यार आमचो नवो प्रेयर रूम. सगल्यो फॉर्मेलिटीज जाल्या उपरांत आनी जाल्यो त्यो आमचो गोंवडी बाप जेन्ना ही पिडा दिवंक येयली बरे भाशेन आमकां सगल्यांक मिसाचे भेटेंत वांटो घेवंक मेळटलो. ताका लागून आमी ताका रावता ताचेर आशिर्वाद घालूंक. त्या उपरांत तुमकां दिसा दिसपट्टी येवन जेजूक नमस्कार करूंक जेजू फुड्यान तुमच्या उस्के कोंती घालूंक तुमकां भाग फावो जातलें. देवाक कारकां देवाक दिनवास. आनी तुमी इल्लेशें मागत जाल्यार भरपूर दितात. ह्या खातीर सगलें बरेंपण तुमचे तावन आयलां. इतलें गरजेन जालें जाल्यार तुमच्याच कामाक लागून तुमच्याच कश्टांक लागून तुमच्याच बरेपणाक लागून तुमकां एक एकल्याक काळजाचे कोलायक देव बरें करूं म्हणटा आनी तुमचो सहकार हे परबेक आमी आशेवन रावता. देव बरें करूं.